बघून कितें करतालीं बात लुंतालीं बघून नेज बुड्डितालीं बघून नेज लायतालीं बघून तूं न्ही गे पुरासन जाताली पेंगटान आनी लिसी पडटाली सोयाचें जातालें कितें बग गेल्यार न्ही गे आतां बघून कोणी नेज काडिनात लायनात लुवनात कोणाचें पेंगटां बगता ते पयलें बरो वस्तूर बरो दूख न्ही करताली न्ही गे आनी कडपार बघून वस्तू धुताली आतां उबार फातर घाल्यात घरांनी पूण तातूंय दूख नाका न्ही गे वॉशिंग मिशिनाक घालचें रेवडोवचें न्ही गे ताचें कळ्ळें गामू असो वास पुरा ಒಟ್ಟು बरसून भायर येतात ती आमी दिसपट्ट्या जिवितांत आमी समकोन आसा न्ही गे समकोन आसा म्हळ्यार सकाळ जाता आमी उठता दनपार जाता आमी जेवता रात जाता आमी न्हिदता न्ही गे हर एक दीस जावन ते आसा न्ही गे आमच्या जिविता फाटीं गेल्यार आमी न्ही इल्ले जिविता फाटीं गेल्यार आमचे बाळपणाचे दीस न्ही गे आमचें घर भाव भयणी सांगात आसचें जेवचें मारून पडचें झगडचें न्ही गे खेळचें गद्यांत इतलांत तोटांत बटांत लगोरी न्ही गे बॅट पिडो कोणोन बॅट बॉल न्ही गे कुट्टी दोण्णो जुबली काजूंची बिल्लीस न्ही गे पळय गे काजू टोंका कोक्को बॉक्को हे पुरा शिकल्या खेळल्यान सांगाता न्ही गे सुरू केळचें मागीर मान पडचें कितें तुमी खेळनात म्हणणी नाका आतां खेळचें न्ही आतां मीस भेटोवचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो दिसपट्टे आमच्या जिवितांत आमी फाटीं गेल्या जाल्यार आमचे पुरो उडास येता गे ना आमचे मलगडे तशेंच आसले ते नात आमचे मदें आमी आसांव आमी आसल्या आतांय आसांव आनी थोडो तेंप कितलो तेंप गोत्तू ना मुंदारसून वचून आसांव न्ही गे फाटीं आमच्या ल्हानपणांत आसले इतले कश्ट आतां ती आसा ते नात ल्हानपणार घरा करंट नासलो चिमणेचो उजवाड सामान दिसनातलें जाल्यार दोळ्यांक कुंकून बरयचें आसलें न्ही गे बघून बरयतना केस उलपताले माथ्याचे काल उलपले रे गाणे तारे म्हणटाली माई न्ही गे समगट्ट वाट नातल्ली मारोग नातल्ले न्ही गे पांयान सोलोन वचचें इगर्जेक आमचे मलगडे सोलोन येताले पांयांनी सोलोन येचें करकोळ न्ही गे करकोळेचें सोलोन थंय रावचें आदले राती उपरांत दुसरे दिसा मिसांनी भेटोवन काणी पुरा घालन आंगवण घालन माथ्यार काळी घेवन फाटीं येवचें मलगडे पांय वाट चलोवंक पांय वाट न्ही गे कश्टांचें जिवीत आहलें आतां सकडाटे गाडयो आसा गुर्र करून आयलीं गेलीं बरा न्ही गे पांया मुळाज मारूंक जायचें न्ही गे जेला मुसोर मारूंक जायचें जेला मुसोर गाडयो जायचे बारीक बरें इम्प्रुवमेंट पूण ताचें सांगाता कश्टी आसात आमकां न्ही गे कश्ट उणें जाल्यार ते चलचे कश्ट ना जाल्यार व्हडणी पूण येदे मोठे जावन पळय तांचे कश्ट आयल्यात न्ही गे ही गरजे कमी सोलोन वचना जावंक बरो सकाळीं उठोन धांवता आमच्या फाटल्यान पेटे धांवन येतात न्ही पळया गी मार्ग देगे सकाळीं किती जाणां चलता कित्याक चलताय साईबा म्हळ्यार काल मदर फॅट वाडलां फॅट जिरयचे मिसाक येतना चलोवन ना बा मिसार चलोवंक जायना कित्याक उठ्ठाना लेट उठचें कार जायचें पळया न्ही गे आमकां इजी लायफ ही जायचें इजी लायफ पूण ताच्या सांगाता कश्ट आमची फाट सोडटा ते फाट सोडटाय खंय मॉला गेल्यार आनी बरा थंय मॅटां आसात न्ही मॅटां आसात लिफ्टां आसात मागीर
एस्कलेटर आसात थंयच आमी खंयचें प्रिफर करता हां फस्ट लिफ्ट न्ही गे एक फ्लोर वचोंक आसल्यार ते लिफ्ट 10 फ्लोर आसल्यार आमी राखता कळ्ळें राखून एक फ्लोराक ताच्या पयलीं एक फ्लोरार वचून शॉपिंग करून फाटी येत थंय इंत रावचें वयर मेट्टा बिलकूल सोडूंक जायना कळ्ळें गे थोडी राखतात एक फ्लोर रावंकूच रावना शी सकयल येता मागीर परतून वयर येता आनी कितें राखतात ते जायनातली एस्केलेटर येतात न्ही तांकां इल्लेशें बेन दिसता पूण तातूंत इल्लें स्लो पूण ताचेर येतात आदले एक फावटी हांव गेल्ल्या वेळार एकली फुडली माय येयल्या तिका लिफ्टार वचूंक जावना आसता म्हळ्यार ती मस्त राखचें न्ही एस्केलेटर येयल्या ती वयर येता डाबोल्ला पडली तेंत तिका पांय काडूंक जावनात आनी एकलो म्हणटा परा बगू पोपी घाला दाय वरडूंक काय जालें म्हणचें हां पूण जायचें आमकां मेळटा म्हणी सोडूंक बिलकूल नाका आदी भगवोन नैंत भगवोन कितें करताली बात लुंताली भगवोन नेज बुड्डिताली भगवोन नेज लायताली भगवोन तूं न्ही गे पुरासण जाताली पेंगटान आनी इल्लीशी पडटाली सवयाचें जातालें कितें बग गेल्यार न्ही गे आतां भगवोन कोणी नेज काडिनात लायनात लुवनात कोणाचें पेंगटां बगता ते आं पयलें बरो वस्तूर बरो दूंक न्ही व्हरताली न्ही गे आनी कडपार भगवोन वस्तू धुताली आतां उबार फातर घाल्यात घरांनी पूण तातूंय धुवंक नाका न्ही गे वॉशिंग मिशिनाक घालचें रेवडोवचें न्ही गे ताचे कळ्ळें गामू असो वास पुरा ಒಟ್ಟು बरसून भायर येतात ती कम्फर्ट घाल्ल्यान मात इल्लो परंबळ चिकोल सकडा सुद्दां नुंता ಒಟ್ಟು घालची सकडांची ಒಟ್ಟು एकांत घालची गुंची आनी सकडा सोरोक एकामेका वांटून काडोनचो वांटून काय न्ही गे पळया गे आमकां पुरो इजी लायफ जाय कश्ट नाकात पूण उडास दवरा कश्ट आमची पाट सोडिना कितलें कम्फर्ट आसल्यार कश्ट आसात मागीर न्ही म्हाका कश्ट ना म्हूण कोणी म्हणटलो हांगा ना कश्ट ना म्हणटलो मी सागी येना खाल्या गरजा न्ही गे देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीन उडास दवर हरी एक म्हाका जावं तुमकां जावं कश्ट आसात पूण एक कश्ट आमचे संवय संपतात आमकां थोडे बडी दिसना तशेंच आमच्या मालगडे लागीं आसले सर्गीचे राज ते सर्गीच्या राजा संगत संपकले गेले आतां आमच्या मदें ते सर्गीचे राज समकोनूच आसा पूण आमी वळखूंक शकना पळया हेचे सुवातेंत जेजू म्हणटा कितें पळया कितें जेजू ओपार सांगता ओपार सर्गीचे राज म्हळ्यार कितें हें आसा तें सर्गीचे राज म्हळ्यार तो म्हणटा एक मनीस आपल्या शेतांत बी ओमता न्ही ती किर्लता आनी तें वाडटा कशें वाडटा म्हूण ताका कळीत ना न्ही गे सुकेचें बेळें बेटांत करतले आमी कळ्ळें गी बेटांत करतल्या ते दाडा हांव आनी म्हजो आन रावंड भोंवतल्या रावंड गाद्याच्या भोंवतून येवंक आसा कित्याक म्हळ्यार नातल्यार कुर्ल्यो आपळे मांडींक हाडन तुंबळे करताल्यो आनी उदक पुरा वळोन भायर येतालें किमान उदक ना न्ही आतां सुकेच्या बेळाक उणें म्हळ्यार उदक बारीक गरजेचें देखून आमी फातर हातान घालूंक येचें म्हळ्यार चपून बंद करीचें न्ही आसल्यार आमी सदांय रावंड मारतना मात तशें दिसता वाडल्लें आमकां उत कळना वयर आयिल्लें दिसूंकूच दिसना आज पळयल्यार तशें येता फाल्यां पळयल्यार तशें येत आसा पूण एक दीस तें पुसवता एक दीस तें कणसी येता आनी एक दीस तें पिकता आनी बागवता बळ्या दोळ्या मुखार तुमी 8 जाणां काजरी आसात न्ही गे आतां तुमचीं भुरगीं म्हण आसात न्ही गे ती ल्हान आसली न्ही गे दूद खातालीं गोद्दे उलयतालीं दिमकुरें चलतालीं न्ही गे हट्ट करतालीं आतां खंय आसात तीं आतां काजर जाल्यांत तांकां भुरगीं जाल्यांत तीं भायल्या गांवांत खंय आसात न्ही गे पर म्हजे क्लासमेट म्हाका फोन करता फादर खंय तें काजराक येचें कोणाच्या म्हणजे दुयेच्या वय गे तें व्हडलें जालां गे तूं वय दुसऱ्या दुयेचें काजर व्हडलेंचें जालां हय ताच्या काजाराक रोसा खावंक गेला पळया भुरगीं काजाराक जाल्यान व्हड जाल्यान कशीं वाडलींत कळना देखून म्हणटा दोळे बटी आवय पळय म्हजी भुरगीं कशीं वाडलीं म्हूण तूं म्हाका कळोवंक ना दोळ्या मुखारच पळया कळटा गे आज इतलो आज 1 इंच वाडलो फाल्यां 2 इंच वाडलो टेप धरून पळयतात गे
बेजार करतात की ना न्ही आपणे आप न्ही तुमी पळोवन म्हणजे घालें हां एक मात पळयतात कितलो किलो वाडली म्हूण काल काजारा गेल्ली घट्ट दुकरा मास केला आनी बरे चिकन कबाब 4 केल्यात देखून दुसरे दिसा रावचें खंयच्यार ताकडेर ताकडी की घाल हां स्केल हां तुमी इंग्लीश तुमी परत अमेरिकाचे हांव हांगा सोदता इंडिया देखून हांवें ताकडी म्हणचें तुमी परत स्केल म्हणा प्रॉब्लेम ना हांव हांगा तुजो म्हणून ओडलो तुमी मदें आयल्यात घालचें ओड पडून स्केलार रावचें तुमकां समजोवचें खातीर स्केल म्हणचें माहिती की स्केलार रावचें ताकडेर आनी पळोवचें आनी जर तर 2 किलो वाडलो जाल्यार फाल्यां तावन काडट खालें काडट हां हां कबाब गोंयटा कबाब न्ही शीत मात काडट शीत कबाब 4 म्हणटात तें प्रॉब्लेम ना शीत नामत ना शीत नाका मम्मी म्हूण कबाब कळ्ळें की हां आनी सर वाडले जाल्यार मागीर धांव सुरू करतात खंय मार्गार कारण गुडदे 2 धांवचे फाटल्यान बस हॉर्न गेल्यार बा बा गेल्यार तांकां गोतूत ना फाटल्यान लो आपटीचे ताका लागले म्हूण मागीर वय म्हज्या मोगाचे बाबडी न्हू पळया अशें जिवीत आमी कशें वाडटा आमकां कळीत ना संवसार ही पृथ्वी आपणे आप आमकां वाडोवंक कारण जाता थोडे फावटी बसून चिंतल्यार आरश्या मुखार रावल्यार आनी आमकां पळयल्यार आमी ल्हान आसतना असली फोटो आतां असली फोटो पळयल्यार न्ही गे हां केस पिकल्ले दिसतात दांत इल्लेशे हलले दिसतात कात इल्ली चिवळ्ळी दिसता म्हाका प्राय जाली कशें व्हड जालो कशी अशी जाली गोतूच ना इतली प्राय कशी गेली घडये भितर हांव म्हातारी जाली गी देखून ना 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 लोकांक हांवें दाखय नजो म्हातारी म्हणून कितें करतात हां टेलराड येतात कळ्ळें हां पेंट हाडून येतात पेंटाच्या अंगडी वचून आनी ओडटात खाती समेत ओडचें कळ्ळें गे मागीर खाती गेस्टूचें कोले ते क्रीम मेळटात न्ही गेस्टूचें ती चिवळ्ळी कात इल्ली जाता इल्लेशे वेळ मागीर हांगा पुरा पुसचें मागीर येवचें तें पोरणे अंबॅसिडर गाडये पेंट मारले जाता काल करचें पूण हांवें म्हातारो जाला म्हणून हांवें दाखोवंक नजो थोडे फावटी बघतात अशें कशी वाडली कशी अभिवृद्धी जाली कशें म्हजी प्राय गेली कशी वर्सां संपली कशें हांव आतां तिशीन लागीं इशीन पयस म्हणलें बरी जालां अशें वय पूण जाल्यारय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सर्गींचेर राज आमच्या मदें आसा आमची फाट सोडिना आमी ताका तयार जावंक आसा देखून देवाचें उतर म्हणटा देवाचें राज्य पळया एका सासवाच्या खणा बरी सासवाच्या बिया बरी सासवाचें बीन जाणा तें तुमी कितें अशें आसा तें ल्हान न्ही गे सकयल पडल्यार दिसताय सासवाची सकत गोताय तुमकां सकत गोताय अनुभव केले हां कशें माडायल्यान तेल दवरा बरें करना कोतकोतोन सुडा तेल मागीर तातूंत सासव घाला आनी आतां शेण धरा ते दाळ सासव कितले पावरफूल म्हणून तुमकां कळटा गे आजूच करा तें प्रॅक्टीस पळय जर तर तें बी सासवाचें धरणीर पडलें किरलेलें जाल्यार सर जाणां प्रास वड जाता तें वड जड जाता आनी सुकणी येवन आनी तेणी कितें पिसोळी येवन ताचेर गोंठेर बांदून आसरो काण घेता सासवाचें खमीर गोत्या तुमकां खमीर ल्हानशी सासवा सारकी ल्हान गोंडा न्ही बारीक ती एका शेरा पिठाक इल्लीशी खमीर उदकांत किरोवन गरसून बरें करना पीठ किरोवन ताका भायर कुरीस काडून दांगून ताचे वयर बुडकुलो दवरून न्हिदोंक गेलो जाल्यार राती मोद्यान उठून पळयल्यार जालें ना जाल्यार पीठ तुका सोदून तुजे रुमाक येता कळ्ळें पीठ सोदून देंवन येता मुखार हां देखून मदें मदें घडी घडयेन पळयतात पीठ पुगलां गी ना गी पण इतलीशी कमेर सगळें पीठ फुगयता आनी वतयता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो
आमचे जिवीत तशेंच संवसारांत हांव ल्हान हांव कांय करूं शकना म्हणचे न्ही तुजें नांव पेपरार येवना तुजें नांव टीव्हीर येवना तुजें नांव मॅगझिनार येवना तुजें नांव युट्यूबार येवना पूण जाल्यार तुजें नांव सर्गेच्या राजांत बरोवन गेलां सर्गेच्या राजांत तुजें नांव कितलें पेपरार आयलें कितलें टीव्हीर आयलें युट्यूबार आयलें तें कोण विसरनात सर्गेचें राज ल्हान ल्हान संगतींनी आटापून आसा म्हणलें सत आमी विसरूंक नजो जेजूचें ल्हान फूल सांतेरेस ल्हान फूल सांतेरेस ल्हान कित्याक म्हणचे ताका ल्हान ल्हान संगतींनी मागणें जावंक पुरो दिसपट्टें काम जावंक पुरो पेल्या विशयां बरें उलोवचें जावंक पुरो अशें ल्हान ल्हान संगतींनी विश्वासी रावून ल्हान ल्हान संगतींनी ती देवाक मानवल्ली जावन जियोवन जियेली देखून तिका ल्हान फूल सांतेरेस म्हणटात देखून आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत ल्हान ल्हान संगती आवयक काल जावन जिवोवचें बापायक काल जावन जिवोवचें म्हजें काम बऱ्यान करचें पेल्या विशांत बरें उलोवचें झगडोंक कारण आसल्यार कितें करचें समाधान हाडूंक प्रयत्न करचें कळ्ळें गी हां राग येता जाल्यार सोंसणीकाय सांबाळची शांती हाडूंक वावुरचें हें सगळें कुटुंबांत ल्हान संगती तुजो दिसपट्टो ग्रास दीस तुवें निरंतरी करचो काम करचें तुजें कितें करूंक आसा तें तुवें बऱ्या रितीन करचें ल्हान ल्हान संगती जावंक पुरो आले पोता चूर जडू मार पोता म्हणून आवय म्हणत जाल्यार दुयेक न्हे तूं कितें म्हणटा तुजे हात मोडल्या ते सगळो दिसकार बसून काल करताय हांव कॉलेजींतल्यान आयल्या आत्म पुरो जाला म्हाका न्ही गे हां अशें करतात आनी तशें केल्यार सर्गेचें राज मेळना जायत मम्मी पुरो जाल्यार उणी तुकाय पुरो जाला वस्तू दिलाय तें केलां हें केलाय म्हाका बरें हें कर सँडवीच करून दवरलाय थँक्यू धाडटा म्हूण धाडल्यार सर्गेचें राज तुका मेळटा ल्हान संगतीनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कळ्ळें अशें जाल्यार संगतीन सर्गेचें राज आटापून आसा जेजू म्हणटा सासवासो कण खमीर आनी ते आमचे मोदें ल्हान संगतींक आमी गमोवन दिलें जाल्यार ल्हान संगतींनी विश्वास आमी जाले हांव जाल्यार व्हड संगतीची जबाबदारी सर्गेच्या राजांत आमकां मेळटा आनी आमी सर्गेचें राज जोडूंक शकता देखून एक कडेन दोळे धांपया आमी दोळे धांपया क्लोज आवर आयज थोडी अमेरिकांतून आयिल्ली आसा क्लोज दोळे धांपा एक घडी भर सोम्याची करपा मागा सोम्याची बेसांव मागा ल्हान संगतींनी सोम्या विश्वासी रावूं ल्हान संगतींनी आमची कामां बऱ्यान करूंक ल्हान संगतींनी विश्वासी रावून बरी कामां करूं सर्गेच्या व्हड संगतीची जबाबदारी घेवंक जाय अशी कृपे देणी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा फावो जावन दीत म्हूण मागया